नमस्कार, तनोज अडवलपालकर. हरमल गांव सुंदर निसर्गरम्य गांव आणि तशेंच ताका एडिशनल म्हणटा ते स्वीट लेकार हरमलचे सगळे पावले आसतले, पण मोठ्या प्रमाणात हरमलान टुरिस्ट येता. आणि हे टुरिस्ट कित्याक येता तर बिचार न्हांवपाक. थंयसर पब डिस्को ना, आतां स्टार्ट जाल्यार नको हांव जावना न्ही अजून. बरी गजाल. आता टुरिस्ट येवपाक लागल्या कारणान जमिनीचेर लक्ष मोठ्या प्रमाणात पडपाक लागले. कोणाचे 10 स्क्वेअर मिटरान बसला ताचे. हरमल गांवांत उदक आसा, जनावरां आसा, बरे पक्षी आसा आणि त्याच बरोबर बरे लोक आसा तांकां सांबाळणारे. दोंगर आसा, शेतांय आसा आणि बरो बिचूय आसा. आनी लक्षांत दवरा, हरमल हो एकमेव गांव बिचार वचून जर खणशी जाल्यार तुका बरें गोडें उदक मेळटलें, आनी खंयच्या बिचार जर खणशी जाल्यार मेळचें ना. आनी रिसेंटली अशी हांवें एक दुर्दशा पळयली. जमनी विशयक जावं आतां हो विशय आसाच खरो, पण रातच्या टायमार सिवेज सोडपाक लागले दर्यान. अरे दळिद्रेनो, जे टुरिस्ट येतात पळय ते कित्याक येता खबर आहा? ते हरमलच्या उदका खातीर येता. कारण खारें आनी गोडें उदक जेन्ना मेळटा पळय, त्या उदकाक पावर देवाचो आसता. आनी तुज्या आंगाक जर कितें दुयेंस जाला न्हय, स्किनीक जर दुयेंस जाला न्हय, जाल्यार तें बरें जाता. आनी ताज्या खातीर संपूर्ण जगांच्यान गोंयांत टुरिस्ट कित्याक येता तर जाल्यार ह्या कारणान. आतां इंडियन टुरिस्ट भायल्या टुरिस्टांक पळोवन येवपाक लागल्या. बिचार तांकां आवडटा अशें त्यो बेड न्हिदिल्ल्या तांकां पळोवपाक येतात. पण लक्षांत दवरा, लोकांक दिसता जायत निसर्गरम्य मुद्दम हांवें फर्स्ट वर्ड कित्याक वापरला तर निसर्गरम्य जो देवान क्रिएट केल्लो ताज्या भितर देवपण आसा. कशा पद्दतीन तर ते मेडिसिनल व्हॅल्यू ऑफ द वॉटर एक्झिस्ट इन द हरमल गांव. आनी तो तुका बिचार न्हाल्या नंतर अजुनूय हरमला तीर्थ भरता. तांकां सगळ्यांक खबर आहा, कळ्ळें न्हय. हे लोक थंय कित्याक वता? थंय देवाचें देवपणूय आसा आनी देवान क्रिएट केल्लो निसर्ग मोठ्या प्रमाणात बऱ्या पैकी आसा. आनी हरमल गांव जर सांबाळून दवरतलो जाल्यार हरमलचे दोंगर, शेतां आनी हे बीच जे आसा पळय ते सांबाळून दवरपाचें आसा. आनी तशेंच तुगेले आमदाराकूय हांव सांगता, थोड्यांक आमदार तो प्रिय आसूं शकता, पण हांव ब्लंटली उलयतां. खुनामारी जाल्यो, तुज्या आशिर्वादान इल्लिगल शेगाय जाली, आतां दोंगर कापपाक तूं दितलो? म्हाका दिसता असल्या राजकारणी आनी आमदारांक घरा धाडपाची गरज आसा. आनी हांव ब्लंटली परत एकदां सांगता, हो जीत आरोलकर आनी तुगेलो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी तिसरो तुगेलो कोण विश्वजीत राणो, कूस सुद्दां दुखपाक लागल्या उलोवन पाड पडो हांगेले. दळिद्रेनो, गोंयकारांक तुमी मारपाक काडल्या ते मरे बंद करा, नाल्यार एक दीस तुका खरेंच सांगता कावळ्याच्या श्रापान मरतले. कित्याक लोक तुमकां श्राप घालीत आसा. आनी तिसरी गजाल कितें खबर आहा? तुमकां सगळ्यांक मरण कशें खबर आसा? मूय चावन मरतले तुमी. तुमकां मारपाची गरज ना, मूय चावन मरतले. कित्याक खबर आहा? ह्यो मुयांक मरे बेवारशी करणारे तुमी, जनावरांक बेवारशी करणारे तुमी, आनी तशेंच गोंयच्या भुरग्यांची वाट लायणारे तुमी. कारण कित्याक खबर आहा? फुडल्या जनरेशनाक जो ब्युटिफूल गोवा, ब्युटिफूल हरमल गांव जो आसा पळय तो पळोवपाक तुमी दवरिल्लो ना. आनी परत एकदां सांगता, बरे भशेन सुदारा, नाल्यार सपनेशान जशें सांगलां पळय तें सांगलां खरें, पूण तो श्राप तो घे आनी मरा. धन्यवाद.